राज्यात गोरवांक लागून रस्तोबळी वचत आसा, पूण अजून मेरेन गोरवांचो प्रश्न तडीक लावपाक सरकाराक येस येना। मंगळारा फांतोडेर 3 वरांचेर कांदोळे डिकॅथलॉन लागसार भिरांकूळ अपघात जालो। रस्त्यार बशिल्ल्या गोरवांक साल्वार करपाक उदय नायक ह्या 24 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्यान ब्रेक मारलो, पूण दुचाकी वयले नियंत्रण गेल्ल्यान ताका आगताक मरण आयले। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोंय राज्यात अपघातांचे प्रमाण बरेच वाढला। हो आंकडो कमी जावपाचे नाव घेना। आयज सकाळी फांतोडेर 3 वरांचेर कांदोलीम डेकॅथलॉना कडेन एक अप टू व्हीलर वाल्याचो मेजर अपघात जालो। उदय नायक पिराय ताची 24 वर्सां ह्या तरणाट्याक मरण आयिल्लें आसा। हो तरणाटो 2 व्हीलर वाल्यान ट्रॅव्हल करतालो। तशेंच डेकॅथलॉना कडेन जी वाटेर गोरवां बशिल्लीं तांकां वाचोवपा खातीर ताणें नेटान ब्रेक मारलो आनी हो ब्रेक मारिल्ल्या कारणान ताचो गाडये वयल्यान ताबो गेल्लो आनी हो मेजर अपघात जाल्लो आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।